सो वो खंय तरी विषय कितलीशीच वर्सां अडखळलेलो आशिल्लो. जायकाचो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो गेल्ल्या 10 ते 12 वर्सां पयलीं चालू आसलो, 15 वर्सां पयलीं चालू जाल्लो, पूण तो कंप्लिशनाक केन्नाच आयले ना. आयज हांव पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आमचे जे पौसकर आसा तांचे हांव अभिनंदन करतां, त्याच बरोबर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टरांचे अभिनंदन करता, कारण तांणी जो पयलींचो कॉन्ट्रेक्टर आशिल्लो जायकाचो ताका टर्मिनेट करून नवो कॉन्ट्रेक्टर अपॉयंट केल्ले कडेन आसा. आनी तातूंतल्यान आमगे सांग्या भितर जवळ जवळ एक 25% काम उरलेलें तें कंप्लीट करपा खातीर नवो एक जायकाचो आमचो कॉन्ट्रेक्टर आमकां दिल्ले कडेन आसा. ताजे माध्यमांतल्यान आयज जवळ जवळ ही लायन जी आसा ती आमी एक किलोमिटर म्हणजे 1.9 ऑलमोस्ट 2 किलोमिटर ही लायन आमी आतां क्लियर करतात. वाडे पंप हाऊस टू धनगरवाडा ही हांगा आसतली. ओवरऑल तुमकां जर विजन सांगपाचें आसा जाल्यार साळावलीच्या डॅमांतल्यान उदक हें परत रिटर्न वाडे भागा पर्यंत पावपा जाय, नेत्रावळी पर्यंत वचपाक जाय, मागीर ऑलमोस्ट 6-7 पंचायती कनेक्टेड जावपा जाय. एक ऑलरेडी मळकणी कनेक्टेड आसा, उगियां, भाटी, नेत्रावळी, वाडे, कावरपिल्ला तशेंच रिवणां ह्यो ज्यो पंचायती आसात त्यो कनेक्टेड ना. ताका लागून हें टोटल एक सर्कल आमी गव्हर्मेंटाच्या हातूंतल्यान म्हणजे एक प्रोग्रामींग असो केल्लो गेल्ली 2 वर्स पयली की खंयची पद्दतीन हें उदक हें लोकां म्हणून पावूंक शकता म्हणून. आनी आयज तुमकां हांव सांगपाक ऑलमोस्ट हो प्रोसेस जो आसा तो फुडली 1-1.5-2 वर्सां भितर टोटल क्लियर जातलें हें म्हाका सांगपाक अभिनंदन दिसता. कारण आमी अशी नेटवर्क केल्ली कडेन आसा की खंयच्यानूय उदक सोड, जावं तें भाटी जावं उगियां भाटी वाडे येवच्यान उदक सोड किंवां शिरवळी थ्रू नेत्रावळी जी आमची पायपलायन जातली तातूंतल्यान खंयच्यान जाल्यार एक कनेक्टेड आसतलें, जेणे करून लोकांक 24 तास 12 तासांचो बातमी म्हणना 24 तास उदक मेळपाचें शक्यता लोकांक आसूं शकता. कित्याक अशे पद्दतीन कनेक्शन दवरलें जाल्यार जातलें, हाजेर आजून पर्यंत कोणीच विचार केलो नासलो. आयज पयलीं म्हणल्यार हांव जी पायपलायन आमची साळावली डॅमार साकून आतां दाण्यार पावल्ली कडेन आसा, दाण्यावयल्यान फुडें सांग्यार येतली, सांग्यार साकून ही ऑलमोस्ट पायपलायन आसा ती 400-450 पायपलायन आसा, थंयच्यान उगी पावतली. उगी आयल्या नंतर थंयच्यान 2 वाटो जातली, एक वतली आमची दुदाळ काल्या आनी एक येतली आमची वाडे भागाक येतली म्हणजे भाटी वाडी अशी येतली. ती लायन जेन्ना येवच्यान येतली तेन्ना थंयच्यान ती उदक परत येवन आमचे बाल्कनी 3 नंबराक जो टँक आसा थंय ते खाली जातले, थंयच्यान 3 पंप आमगेले उदक काडटले वयर काडून परत मागीर आमचो जेडपी नवनाथ नायक आसा ताच्या घरा कडेन थंय एक नवी टँक येवपाची आसा थंय खाली जातलें. थंयच्यान परत ग्रेविटीचें उदक अप टू वालशे म्हळ्यार पावतलें. वालशेच्यान धनगरवाड्यार कनेक्शन ना, डिस्कनेक्ट आसा, ती पायपलायन आमी ह्या माध्यमांतल्यान करपाक घेतले कडेन आसा. सो ती कनेक्ट जातली, थंयच्यान उदक घेवन परत हे बांयक पडटलें. हो तात्पुरते अरेंजमेंट सायड बाय सायड आमी दवरलो कडेन आसा. एट द सेम टायम 2 MLD प्लांट जो आसा तो वाडी 1 नंबर जातलो, ती फायल ऑलमोस्ट प्रोसेसिंग पावली कडेन आसा. सो ओवरऑल हें उदकाचें कनेक्शन करपा खातीर खूब, कित्याक आमी सांगें भागांक आमी डेवलॉपमेंट म्हणटा खरें, पूण खरे अर्थान उदकाची वडच्यान लोकांक भरपूर त्रास आजून पर्यंत सोसूंक येयल्ली कडेन आसा. आनी ताका लागून हो विशय आमी प्रामुख्यान हाती घेतात. खंयच्याय परिस्थितीन आमी बाय हू कर कूक आमी तो करून घेतले आनी ताजे खातीर आमकां गव्हर्मेंट माध्यमांतल्यान जें कितें हेल्प जाय तें सगळें आमी करपा खातीर तत्पर आसा. डॅमा खातीर लोकांनी सेक्रिफायस केले, वाडीच्या लोकांनी, कुड्डीच्या लोकांनी, तेन्ना ही परिस्थिती कित्याक आयली, इतली वर्सां कित्याक लागली लोकांक उदक मेळपाक? हांव ताजेर तुका फाटल्यान वचूंक सोदना, पूण एक सांगपाक दिसता की जो प्रोविजन जो एक विजन दवरपाक जाय आसलो की बाबा हे लोकांक कित्याक आनी हे लोक डॅमा खातीर वाड्या तशें बाल्कनी ज्यो 3-3 कॉलनी आमची आसा 1-2-3-1-2-3 हे सगळे लोकांनी सेक्रिफायस केले कडेन, जवळ 600-700 कुटुंबांनी सेक्रिफायस केले कडेन आसा. सो हेतूंत खंय तरी ह्या लोकांचे विचार करपाची गरज पयली लोकां भितर आसली, पूण लोकांनी तेजेर म्हणजे जे एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्ले किंवां जे जे त्या त्या टायमाचे जे कोण आमदार जावन गेले किंवां जे कोण हेजे फुडारी जावन गेले तेणी हेजेर कदाचीत विजन केल्ले आसपाना अशें म्हाका दिसता. कित्याक जे नेटवर्क आतां फुडें घेवन वचपाक केले त्या प्रमाण पयले जाल्यार, कित्याक आमी आतां 2 MLD प्लांटाची फायल आमी ऑलमोस्ट प्रोसेसान पावली कडेन. काल आमची EFC मिटींग आशिल्ली, ती शिरवय नेत्रावळी जी पायपलायन आसा ती जवळ जवळ 28 कोटीची सुमार पायपलायन आसा, 27 किलोमिटर तो सगळो टोटल हें आसा. तातूंत भितर शिरवयच्यान ग्रेविटीचें उदक अप टू आमचें डॉनबॉस्को पावतलें, डॉनबॉस्को रिटर्न आमची पंपींग जावन देवरी येतलें आनी देवरी साकून परत ग्रेविटीचें वतलें आनी एक पायपलायन परत कावरीपिल्ला पंचायती ती वडच्यान अप टू फॉरेस्ट गेट जी आसा ती म्हणजे पावतलें. सो काल परत एक ती फायल जी आसा ती आमी EFC मिटींगे काल प्रेजेंट आशिल्ली आनी साधारण 28 कोटीची ती फायल आसा. आतां हांवें सकाळीं फोन करून केल्ले त्या प्रमाणे काल तिका पॉझिटीव्ह अप्रोच मेळ्ळे कडेन आसा आनी ती जर जाल जाता फुडली मात्शे डिसेंबर म्हणल्यार तेजी सगळें, कित्याक ऑलमोस्ट आतां गव्हर्मेंटान कोविडाचे हाका लागून थोडे जे फायनान्शियल जे हे आसा तेका लागून थोडी प्रोजेक्ट मातशी अशें स्लो डावन केल्ली कडेन आसा, पूण कांय हरकत ना, फुडल्या टायमा भितर ती क्लियर जावन येतली म्हाका गॅरंटी आसा. कितलो अराउंड कितलो एस्टिमेट कॉस्ट आसा हेजो? हाजो एस्टिमेट आतां ऑलमोस्ट 1.9 आसा. हाजी टोटल म्हणजे एकडे केला, कित्याक आमी 4 पॅच काडले त्या मदें. उगी साकून जी वाल्कनी पायपलायन आसा ती पायपलायन 110 आसा, जो 10 वर्सां पयली केल्ली प्रोविजन एक्चुली, पूण ते आमकां ती पायपलायन काडपाक जाय. आमी ती पायपलायन दवरपाक सुद्दां आमी ऑलरेडी अप्रुवल घातले कडेन आसा, तेजी अजून आमकां एस्टिमेट मेळ्ळे कडेन ना, पूण ती पायपलायन जी आसा ती मिनिमम 250 करपाक जाय, 250 डायर करपाक जाय, जाल्यारच तें उदक हांगा जितले प्रमाणे आमी उदक सोदता तें उदक आमकां हांगा मेळटलें, नाल्यार उदक तें कमी पडटलें. सो ती 100 110 आसा ती आमी रिप्लेसमेंट करतले आनी ती घालतले. सो तेजे नंतर ऑलमोस्ट 3 पॅच जातले आतां.
उगे टू वालकणी हाजी दोन पेज जातले आणि वो एक पेज आणि प्लस आमचे धनगरवाडा साकून वालशा चार पेज म्हणजे ओव्हरऑल इस्टिमेट आमकां मेळ्ळे कडेन ना पण लायन इतले आमकां क्लियर करून घेतले. सिटी प्लसा खातीर सांगेच्यान उदय देकर.